नमस्कार. आकाशवाणी पणजी केंद्राच्या प्रादेशीक खबरां विभागावरवीं ह्यो आसात प्रादेशीक खबरो. मुखेल खबरो. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी आपल्या कार्यकाळांत भारताक तिसरी सगळ्यांत व्हडली अर्थीक महासत्ता घडोवपाचे वचनबद्धतेचो परतून एकदां उल्लेख केला. वास्कोचे आदले आमदार कार्लोस आल्मेदा हांणी आपल्या कार्यकर्त्यां सयत आयज भारतीय जनता पक्षांत प्रवेश केला. जामावलेच्या श्री रामनाथ दामोदर देवस्थानाचो नामनेचो गुलालाचो उत्सव आयज भक्तिभावान आनी व्हड उमेदीन मनयलो. मडगांवच्या गोमंत विद्या निकेतनाचे अंदू वर्साचे साहित्य पुरस्कार घोशीत जाल्यात. आतां पुराय खबरो. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी आपल्या कार्यकाळांत भारताक तिसरी सगळ्यांत व्हडली अर्थीक महासत्ता घडोवपाच्या वचनबद्धतेचो परतून एकदां उल्लेख केला. ते आयज उत्तराखंडांत प्रचार सभेत उलयताले. आगामी लोकसभा वेंचणुके खातीर थंय प्रचार सुरू आसा. राज्यांतल्या लोकसभेच्या 5 जाग्यां खातीर पयले पावण्यार 19 एप्रिलाक मतदान जातलें. आयज प्रधानमंत्र्यांनी राजस्थानांतल्या जयपूर ग्रामीण लोकसभा मतदार संघा खाला कोतपुतली वाठारांत वेंचणूक सभेत उलोवप केलें. काँग्रेसीक सोडचीट दीत वास्कोचे आदले आमदार कार्लोस आल्मेदा हांणी आयज भारतीय जनता पक्षांत प्रवेश केलो. प्रदेशाध्यक्ष सदानंद शेट तानावडे, येरादारी मंत्री मोईन गुदिनो, पर्यावरण मंत्री आलेक्स सिकेरा, वास्कोचे आमदार कृष्णा साळकार हांचे हजेरींत आल्मेदा हांणी भाजपांत आपल्या कार्यकर्त्यां सयत प्रवेश केलो. 2022 वर्सा विधानसभा वेंचणुकेंत आल्मेदा हांकां भाजपान उमेदवारी दिवंक ना. हाका लागून तांणी भाजप सोडून काँग्रेसीचो हात धरिल्लो आनी काँग्रेसीच्या उमेदवारीचेर वेंचणूक लडयल्ली. पूण वेंचणुकेंत तांचो भाजपाचे उमेदवार कृष्णा साळकार हांचे कडल्यान पराभव जाल्लो. मंगळारा तांच्यांनी काँग्रेसीक सोडचीट दिवन भाजपांत प्रवेश केलो. मुरगांव नगरपालिकेचे नगरसेवक O.P. फ्रेडरिक्स रॉड्रिगीस, यतीन कामुलकार, श्रद्धा महाले शेटे, नारायण बोरकार, सुशीला बोरकार, दामपाल स्वामी, माथायस मोंतेरो आनी हेर वास्को काँग्रेस गटाच्या फुडाऱ्यांनी तांचे सयत भाजपांत प्रवेश केलो. दाबोळी, वास्को आनी मुरगांव हे 3 मतदारसंघ मुरगांव पालिकेत येतात. देखून कार्लोस आनी तांचे नगरसेवक आतां भाजपांत आयिल्ल्या कारणान 3 मतदारसंघांत भाजपाक फायदो जातलो. पल्लवी धेंपे हांकां वेंचून हाडपाक कार्लोस आल्मेदा हांचे कार्यकर्ते वावर करतले अशें प्रदेशाध्यक्ष सदानंद शेट तानावडे हांणी सांगलें. जेन्ना आदले मुखेलमंत्री मनोहर पर्रीकार संवसाराक अंतरले तेन्ना पक्ष आनी सरकार कसो चलतलो हाची भिरांत आशिल्ली. डॉ प्रमोद सावंत आनी अध्यक्ष सदानंद तानावडे हांणी ही भिरांत पयस केली. हे खेपो दोनूय मतदारसंघांत भाजप उमेदवारांचे जैत निश्चित आसा असो विश्वास कार्लोस आल्मेदा हांणी उक्तायला. सरकारान ठोक दर निर्देशांकांत केल्ल्या जायत्या बदलाक लागून जिणे गरजेच्या गजाली सयत जायत्या वखदांचे दर वाडटले. 1 एप्रिल पासून भारतांत 800 परस चड वखदां म्हारग जातलीं. हातूंत कांय वखदां अशीं आसात जांचें मोल 12% मेरेन वाडपाक शकता. नॅशनल लिस्ट एसेन्शियल मेडिसिनांत 0.0055% वाड केल्या. हे वळेरेंत कांय वखदां सदच्या दुयेंसां खातीर म्हत्वाची आसतात. ह्या वखदांची वळेरी प्रसिद्ध केल्या. ते प्रमाण पॅरासिटामॉलाचे दर 130% वाडयल्यात. ज्वराचेर नियंत्रण दवरपी ह्या वखदांच्या दरांत जाल्ली वाड ही सर्वसामान्यां खातीर त्रासदायक थारपाक शकता. इतले मजगतीं पेनकिलर, एंटीबायोटिक्स आनी संसर्गजन दुयेंसां वयलीं वखदांय म्हारग जाल्यांत. फाटले कांय दिसां पासून गरमेंत वाड जायत आसा. गरमेच्या ल्हारेचोय धोको निर्माण जाला. हे फाटभुंयेर गरमेच्या ल्हारे पासून बचाव करपाक भलायकी खात्यान राज्यांतल्या लोकां खातीर मार्गदर्शक तत्वां जारी केल्यांत. तान लागूंक नासल्यार लेगीत फावोशें उदक पियात. प्रवास करतना पिवपाचें उदक घेवन वचात. सदचे जिणेंत लिंबू, उदक, बटर मिल्क, लस्सी, फळांचो रस, संत्रां, द्राक्षां, अननस हे सारकी फळां आनी हरव्यो भाजयो चड प्रमाणांत खायात. तशेंच पातळ सैल, सुती कपडे वापरात. थेट सूर्यप्रकाशांत वतना सत्री, टोपी वापरात. वतात भायर वतना बूट वा चप्पल घालात अशें मार्गदर्शक तत्वांत नमूद केलां. थंड वातावरण आनी सावळेंत रावात. ल्हान भुरगीं, घरा भायर वचून काम करपी लोक, गुरवार बायलां, मानसीक आनी शारिरीक दुयेंत आशिल्ल्यांनी, उच्च रक्तदाब आशिल्ल्यांनी, जांकां गरमेचो त्रास चड जाणवता तांचे कडेन लक्ष दियात. चड कश्ट टाळात. आपलें घर थंड दवरात अशी सुचोवणी भलायकी खात्यान केल्या. इतले मजगतीं राज्यांत तापमान वाडीची भिरांत लक्षांत घेवन गोंय शिक्षण संचालनालयान सगळ्या शाळांनी ते विशीं सादूर काळ बाळगुची अशें कळीत केलां.
हवामान खात्याच्या सुचोवणे शाळांच्या मुखेल्यांनी विद्यार्थ्यांच्या परीक्षेविशीं वा वर्गाविशीं फावो तो निर्णय घेवचो अशें शिक्षण संचालक शैलेश जिंगडे हांणी जारी केल्ल्या परिपत्रकांत म्हळां. तापमानाचो ऑरेंज, येलो आनी रेड अलर्ट आसत जाल्यार मुख्याध्यापकांनी शाळेचे वर्ग चलोवपा विशीं कशे निर्णय घेवचे ते ह्या परिपत्रकांत स्पश्टपणान सांगलां. उश्माघाता सारकिल्ल्यो घडणुको घडच्यो न्हय म्हूण शाळा मुखेल्यांनी फावो ती जतनाय घेवची अशें जिंगडे हांणी मागलां. ह्यो खबरो तुमी आकाशवाणी पणजी केंद्राच्या प्रादेशीक खबरां विभागा वरवीं आयकतात. 3 steps to stay protected and stay safe from COVID-19. Wear face mask, 2 gaz ki duri to maintain social distancing, maintain hand and face hygiene. जामावली हांगाच्या श्री रामनाथ दामोदर देवस्थानाचो गुलालाचो उत्सव आयज भक्तिभावान आनी व्हड उमेदीन मनयलो. हो उत्सव मनोवपा खातीर हजारांनी भावीक आयज जामावले हाजीर जाल्ले. आयज फांतोडेर श्री दामोदराची पालखी श्री रामनाथ देवाच्या फुडें उबारिल्ल्या शिगम्याच्या माटवांत हाडून दवरल्या उपरांत दनपरां मठग्रामस्थ हिंदू सभेच्या जाळवणदारांनी श्री रामनाथ देवाची आरत करून उपरांत पालखींतल्या दामोदर देवाचेर गुलाल ओंपलो आनी ते उपरांत भाविकांनी देवाक गुलाल ओपत एकामेकांक गुलाल लावपाक सुरू केल्ल्यान खिणा भितर जामावलेचो वाठार तांबडो गुंज जालो. ह्या देवस्थानाचो शिगम्याचो उत्सव मठग्रामस्थ हिंदू सभेच्या वतीन मनयतात. फाटले 7 दीस हो उत्सव चालू आशिल्लो. आयज गुलाल जाले उपरांत रातचे वेळार व्हंकल न्हवरो ही कार्यावळ जातली. फाल्यां धूळपेट जावन हो उत्सव सोंपतलो. इतले मजगतीं सोमारा पिपळापेडार श्रीदेव दामबाबाक नाल्ल दवरून मडगांवच्या शिगम्याक सुरवात जाली. शिगमो उत्सवा निमतान चित्ररथ मिरवणूक 6 एप्रिलाक जातली. मडगांवचो शिगमो उत्सव खूब वर्सां सावन मनयतात. ह्या शिगम्यात केन्नाच खंड पडूंक ना. वेंचणुकेच्या आचारसंहितेक लागून सरकारी पावण्यार हो उत्सव जावपा आसा तरी लेगीत ताचें नियोजन शिगमो उत्सव समिती करता. पारंपारीक सुवारी वादन करून श्रीदेव दामबाबा मुखार शिगम्याचो नाल्ल दवरून घाराणें घातलें आनी शिगम्याक सुरवात जाली. हे निमतान शिगमो उत्सव समितीच्या कार्यालयांत श्री सत्यनारायण महापुजा बांदिल्ली. पालिका मुख्याधिकारी गौरी शंखवाळकर हांचे हस्तुकीं श्रीदेव दामबाबाक नाल्ल दवरलो. ह्या वेळार आमदार दिगंबर कामत, आदल्या आमदार दामोदर नायक, आमदार उल्हास तुयेकार, नगराध्यक्ष दामोदर शिरोडकार आनी समितीचे हेर वांगडी हजर आशिल्ले. अंदू चित्ररथांचे सर्तींतल्या इनामांचे रकमेत वाड केल्या. सरकारा वतीन जाहीर केल्ल्या इनामा वयली रक्कम मडगांव शिगमोत्सव समिती कडल्यान दितले. मडगांवची सगळ्यांत पोरणी संस्था आशिल्ल्या गोमंत विद्या निकेतनाचे अंदू वर्साचे साहित्य पुरस्कार जाहीर जाल्यात. संस्थेन दिल्ले खबरे प्रमाण अंदू वर्सा हे पुरस्कार दीपक गोविंद प्रभुदेसाय हांकां तांच्या लवलाहो ह्या कविता संग्रहाक, जाल्यार श्रीपाद गोविंद देसाय हांच्या गोमंतकीय प्रज्ञावंत ह्या चरित्राक फावो जाल्यात. तेच परी जितेंद्र फडते हांच्या थरार ह्या नाटकाक संस्थेचो अंदू वर्साचो पुरस्कार घोशीत जाला. 13 एप्रिल दिसा गोमंत विद्या निकेतनाच्या वर्सुकी दिसाच्या सुवाळ्यांत नामनेचे कवी हेमंत जोगळेकर हांचे हस्तुकीं जैतिवंतांक हे पुरस्कार भेटयतले अशें जाळवणदारांनी कळीत केलां. बोरयेच्या स्वामी विवेकानंद विद्याप्रसारक मंडळाच्या कॉलेज ऑफ कॉमर्सच्या NSS फाट्यान गोंय वैजकी महाविद्यालयाच्या ब्लड बँकेच्या जोड पालवान कॉलेज कॅम्पसांत रक्तदान शिबीर घडोवन हाडलें. रक्तदानाच्या उदात्त कामाक चालना दिवप आनी विद्यार्थ्यां मदीं जागृताय निर्माण करून जिवीत वाचोवप हो ह्या कार्यावळीचो हेत आशिल्लो. शिबिराचे सुरवेक महाविद्यालयाच्या प्राचार्य डॉ शेखर सावंत हांचें येवकार उलोवप जालें. उपरांत माने सोयरे डॉ KR डिमेलो हांणी विद्यार्थ्यांक रक्तदानाचें म्हत्व पटोवन दिलें. NSची कार्यावळ अधिकारी कृपाली खांडेपारकारान तरणाट्यां मदीं समाजीक जापसालदारकेची भावना निर्माण करपा खातीर अशा कार्यावळीचें म्हत्व सांगून मानवतावादी वावर चालू दवरपाक उर्बा दिली. महाविद्यालयाचे विद्यार्थी, प्राध्यापक आनी कर्मचाऱ्यांनी ह्या रक्तदान शिबिरांत वांटो घेतलो. गोवा वेधशाळेन 6 आनी 7 एप्रिल दिसा राज्यांतल्या कांय वाठारांत किरकोळ पावसाची शक्यताय उक्तायल्या. 2 ते 5 एप्रिल मजगतीं हवामान कोरडें रावपाची शक्यताय आसा. सोमारा पणजेक कमाल तापमान 33.8 अंश सेल्सियस नोंद जाल्या. हवामान खात्याच्या अदमासा प्रमाण एप्रिल म्हयन्यांत गोंयांत मॉन्सून पूर्व पावस सरासरी परस उणो आसपाची शक्यताय आसा. देशांतल्या भोवतेक वाठारांत मॉन्सून पूर्व पावस सरासरी परस चड आसपाची शक्यताय आसा. खात्यान मध्य पूर्व तशेंच दक्षिण भारतांतल्या कांय वाठारांत गरमेच्या लारेची शक्यताय उक्तायल्या. पूण गोंयांत
करमेच्या लारेची शक्यताय नाशिल्ल्याचें खात्यान नमूद केलां. आनी खबरो सोंपोवच्या आदीं परतून एक फावट मुखेल खबरो. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी आपल्या कार्यकाळांत भारताक तिसरी सगळ्यांत व्हडली अर्थीक महासत्ता घडोवपाचे वचनबद्धतेचो परतून एकदां उल्लेख केला. वास्कोचे आदले आमदार कार्लोस आल्मेदा हांणी आपल्या कार्यकर्त्यां सयत आयज भारतीय जनता पक्षांत प्रवेश केला. जामावलेच्या श्री रामनाथ दामोदर देवस्थानाचो नामनेचो गुलालाचो उत्सव आयज भक्तिभावान आनी व्हड उमेदीन मनयलो. आनी मडगांवच्या गोवंत विद्या निकेतनाचे अंदू वर्साचे साहित्य पुरस्कार घोशीत जाल्यात. आनी इतल्यान ह्यो प्रादेशीक खबरो सोंपल्यो.